घेवन गेलो रिगार्डींग गो एस्टेट पॉलिसी. ते लॉक कितें घातले खंय? हय हांवें घातले कित्याक 40 ट्रक्स सुयेज हाडून उडयला विदावट अ परमिशन. कितें चल्लां कालांगुडा कोण इचारतलो काय ना. गार्बेज प्लांट घातलो तितूर ते ओवरफ्लो जाता आमच्या गांवांत. हे आतां आमच्या हितून गांवांत काबार आतां आमचे मुर्डेश्यो कितें नुस्तें हाडलें तें काबार जालें. आतां बीच ट्युरिजमाक आमकां त्रास जातले बागा रिवरान ते नुस्तें आनी मागीर ट्युरिस्टूय येतले. आतां CMन आपोवन हाडलें आमकां कित्याक डायरेक्ट आमचे सुएज कॉर्पोरेशन तो CM दिसता हँडल करता. मागीर ते असो हांगासर आपयलें आमकां आनी तांकांय आपयलेलें. आनी हांवें सांगलें हांवें मानलां म्हणलें कित्याक हे आयकना म्हणून. आनी हांवें चावी काडली एक आनी तेंचे कडेन दिलेली आनी म्हाजो मनीस दवरलो तिथं. सो आतां कितें सांगलां CMन तुमकां? आतां CMन सांगलें तांकां कांयच व्हरनाका म्हणून टँकर व्हरनाका म्हणून. सगळे तूं मोयड्या हळदणा मांद्रे अंजुना सगळे सायडीचे येताले. सगळे येता. आमी कितें डंप यार्ड रे कालांगूट. पण तेंचो कितें सोल्युशन तेंचें सोल्युशन तांकां ना पूण जेन्ना घालता पळय तेन्ना STP कितें हें आहलेलें डिसिजन? ओन्ली कालांगूट आहलें. मागीर सडनली हें कशें जालें? तेच पासून आमी आतां लोकूय उठला आतां. आयज आमी मोर्चे हाडले आयज ती मोर्चे हाडले म्हणून आमकां हांगा पण हाडले.